हॅलो मग चॅनल कशें आसात परत्यान तुमकां स्वागत सुस्वागत. आदले फाटी हांवें तुमकां देवान स्त्रियेक कशें रचलें म्हणल्या विशयंत हांवें तुमकां कळयलें आमी पळयलें त्या विशयी. आज हांव तुमकां देवान स्त्रियेक रचल्या उपरांत आदामाची प्रतिक्रिया कितें म्हण पळोवया. पयल्या मनशाक रचल्या आदाम ताची प्रतिक्रिया कितें म्हण ह्या विशयंत पवित्र बायबलांत पोरनेस्वरल्याच्या उत्पत्ती ग्रंथांत आमी अशें वाचता. उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 2 वचन 18 आणि 23-24 वचन 18 आमी अशें वाचता. आनी सरस्पर देव म्हणालो, मनशान एक सुरो आसचें बरें न्हय, हांव ताका फावो तसली सांगातीन करून दितलो. तेन्ना मनशान म्हळें, सेकी ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस, नांव तिचें नारी, कित्याक नारा थावन तिका काडल्या. वचन 24 देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता आनी आपल्या बायलेक एकवटता आनी ती दोगांय एकच कूड जातली. अशें आमी गेल्या त्या फावटी हांवें तुमकां तिडसिलें देवान कशें स्त्रियेक रचलो म्हणून. रचल्या उपरांत देवान कितें केलें, तिका आदामाच्या सशी हाडलें. आदामान तिका देखून ताका खुशी जाली, सोबीत आसली. कित्याक म्हळ्यार ताका सांगाती खंयची मेळ्ळो ना. देवान ताका आदामाक एक जबाबदारी दिली. आपल्या तोटांत व्हडल्या भुंयमुकड्या तोटांत ताका जबाबदारी दिली, हर एक पळोवन काडयोंक. आनी हर एक हजारां गटल्यान थंय मनजाती आसल्यो. त्या मनजातीक पळोवंक ताका जबाबदारी आसली आनी त्या मनजातीची हर एक बस ताका समजताली. त्या देखून ताणें त्या जिन्साच्या मनजातीक ताणें नांव दवरलें, नांव म्हूण आपयलें. पूण तो अशें आसतना ताका सांगातीन कोणी मेळ्ळो ना ताका. त्या देखून देवान कितें केलें, मनशान एकसो आसचें बरें न्ही म्हूण ताका ताणें स्त्रियेक रचलो. अशें आमी उपरांत देवान तिका कितें आदामा सशी हाड न्हू, तिका पळोवन ताका खुशी जाली आनी तो कितें म्हणलो, ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसांतल्यान काडलेली म्हणून समजून तिका आपल्या सांगातीन जावन स्विकार केलें. तशें त्या देखून आज एका दादल्या आनी स्त्रीक एकामेकां आकर्शण आसता. कित्याक म्हळ्यार तांणी एकामेकां तांच्या कुडींतावन ताका काडल्या वरवीं ताणें ताका सांबाळ जाल्ली, सांगातीन मेळ्ळी. अशें ताणें तिका स्विकार केलें. तशें आमी अनेक प्रकार अशें देवान ह्या संवसारार पयलें काजार चलयलें. सगळो संवसार रचून जाल्या उपरांत पयल्या मनशाक पयलें काजार, प्रथम काजार देवान चलयलें म्हूण पळयता हांव. अशें उत्पत्तीच्या ग्रंथांत 1 अध्याय वचन 28 देवान ताका आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें, वाडा आनी सडा, पृथ्वी भरा आनी तुमकां तुमच्या आदीन हाडा. अशें देवान मनशा कुळाक रचचें कार्य संपूर्ण केलें. कितलें वर्थ सत न्ही आनी अद्भुत विशय जावन आसा न्ही. मुखल्या विडियोंत मनीस पातकांत कसो सांपडलो, कशें पडलो म्हणल्या विशयंत कळयता. त्या देखून तुमी हे म्हजे चॅनल सबस्क्रायब करा. त्या जाल्यार तुमकां म्हजे दुसरी विडियो हांव पोस्ट करतना तुमकां मेसेज मेळटा. आनी हे चॅनल तुमी लायक करा, हेरांक तुमच्या इश्टां कडेन शेअर करा. देव बरें करूं. बाय.